Santalagi Samvad, a dialogue with saints. दैजीवल टी वी पळयतल्या आमच्या समेस्त कोंकणी वीक्षकांक नमस्कार. हांव वॉल्टर नंदळीके. संतालागी संवाद डायलॉग विथ सेंट्स ह्या कार्यक्रमाक तुमकां परत एक पुढचें स्वागत म्हणटा आसतना, आज आयचें कार्यक्रम इल्ले तरेन एक विशेश म्हणून आमी सांगयत. कित्याक म्हळ्यार आमच्या स्टुडिओक आज आयिल्ली सांतीण आमच्या भारतांतली पयली स्त्री सांतीण, आमचो शेजारी राज्य आसा केरळा, केरळाची सिस्टर आल्फोन्सा आज आमच्या संगत आसा. तुम्ही तिच्या विशयांत जायतें आयकलां. आयल्या वरत तिका सांतीण म्हणून पसरलें जावन आसा, पूण तिणें सोलोन आयिल्ली वाट, तिची सांतीण जाल्ली ती खाणी, तिचो अनुभव आज आमच्या मुखार ती सांगतली. सिस्टर आल्फोन्सा, कार्यक्रमाक स्वागत. मंगळापुरातक स्वागतम. तुमच्या स्वागताक हांव आभारी. तुमचे संगी आसूंक संतोष पावतां. हांव मंगळूरतान चड पयस जियेना तरी हांव खोवंतान जियेली जाल्ल्यान मंगळूराक येवंक म्हाका अवकाश मेळूंक ना. आज तुवें म्हाका आपुणें दिलाय, तुका हांव आभारी. पूण तूं आमच्या गांवची, तेय शेजारा गांवची आनी आमच्या देशाची पयली स्त्री सांतीण म्हणून आमकां निजायकी व्हरतो अभिमान भोगता. सगळी देवाची कृपा आनी काकूल, ताचें नांव पवित्र जावं. तूं आमच्याच शेजारा गांवांत आसल्यारी आमकां पयलें कांय विशेश तुज्या विशयांत कळीत जाल्लें ना. म्हजे विशीं जाणा जावंक हांवें कांय महत्व कार्य करूंक ना. म्हजी अख्खे जिणी हांवें पिडेंत करशिल्ली आनी म्हज्या कश्टांनी सोम्यासो मोग भोगलोलो. ताणें म्हाका किरकोळ्याक वयर उबारलां आनी पवित्र सभेन म्हाका एक सांतिनीचो गौरव दिला. देवाक जावं स्तुती आनी होगळा. तूं केरळाच्या खंयच्या गांवांत ह्या हळ्ळेंत जल्मल्ली? हांव केरळाच्या कोट्टायम जिल्ल्याच्या कुडुमल्लरांत जल्मल्ली. कुडुमल्लूर तूं जल्मल्लो गांव खंयच्या दियेझीसीक येता? आदी चंगनचेरी, उपरांत पालाय आनी आतां तेलीचेरी. हांवें आयकलां केरळांत मस्त क्रिस्तांव आसात आनी जायते दियेझीजी आसात म्हणून. केरळांत 165 क्रिस्तांव आसात. तातूंत कॅथोलीक, ऑर्थोडॉक्स, प्रोटेस्टंट आनी हेर पंगडाचेय आसात. ते सगळे सांगूंक गेल्यार एक हप्तो पावचो ना. देखून मोठव्यान सांगता, कॅथोलीक पवित्र सभेच्यो 3 रिती केरळांत आसात. लातीन तुजी पवित्र सभा, सिरियो मलबार म्हजी पवित्र सभा, सिरियो मलंकारा हांगा मंगळूरांत पुत्तूर दियेझीन आसा पळय ती तांची. तांचो आतांचो बिस्प जी वर्गीस मकारियोस कलायल जेप्पू सेमिनरीन शिकल्लो. वयगी तर तुजी सिरो मलबाराची दियेझीस लक्षारगंजी बेलतंगडी आनी कांगनाडी म्हज्या मानाक तांणी इगर्ज स्थापीत केल्या. तुवें थंय एक पुटी म्हज्या इगर्जेक भेट दिवचें बरें. तांचो विगार तुका आमचे पवित्र सभे विशीं माहीत दितलो. पूण तुमी सिरियन कॅथोलीक, पूण केरळांत आनी अख्ख्या इंडियांत सादारण म्हणटा कितले सिरियन कॅथोलीक आसात? इंडिया आनी इंडिया भायर लॅक केल्यार सदां 40,500 आसा. 10,000 याजक आनी 30,500 सिस्टरां आसा. 30,500 सिस्टरां वय लागीं लागीं 60 बिस्प आसात. आमचो प्रधान बिस्प एर्नाकुलमांत आसा. आमी सगळीं आमच्या पापसायबाक आमचो श्रेश्ठ मुखेली म्हूण मानतांव. तरी आमची सिनोद सभा आमच्या पवित्र सभेची आडालतें सलयता. आज जायते गजाली तुजे तावन आमकां म्हाका शिकोवंक मेळ्ळे. पूण तूं खंयच्या इसवेन जल्मल्ली? 1910 वर्साच्या ऑगस्ट 19 म्हळ्यार 110 इयर्सां पयले. तुजे आवय बापूय? म्हजो बापूय जोझफ मट्टा तुपडातू आनी म्हजी आवय मेरी पुतुकरी. जेजूच्या आनी तुज्या आवय बापायचें नांव एकच, जशें जेजूचें भाग्यवंत कुटांब आशिल्ल्या परी. तुजें कुटांब भाग्यवंतस म्हणच्याक तुजें सांतीपण साक्ष दिता. हें सगळें देवाचें काम. ताच्या कृपेक आमी सोसनिकायेन स्पंदन केल्यार तो आमकां वयर उबारता. हांवें एक आयकलां
केरळाच्यांक मस्तू नांवां आसतात खंय, मस्तू लंबू लंबू नांवां. तुका कितलीं नांवां आसात? म्हज्या बाप्तिस्माचें नांव अन्ना, पूण म्हाका अन्ना कुट्टी म्हणटली. तुजे भुरगेपणाचो कांय तरी उडास आसा? हांव म्हज्या कुटुंबांत निमाणी. म्हजे आवयन म्हाका 8 महिन्यांचो जल्म दिल्लो खंय. ती गर्भेस आसतना एका दिसा एका जीवदाळेन तिका बेश्टायलें खंय. त्या भियान तिणें म्हाका म्हयन्या पयल्यांच जल्म दिलो आनी ती 3 महिन्यांनीच अंतरली. तशें आसता हांव ल्हानपणच अनाथ तशें जाली आनी म्हज्या आबा ओडली माये संगी एलांपराम बिलांत वाडली. म्हज्या ओडली मायन म्हजी मोगान जतन घेतली आनी म्हाका सांताच्यो काणयो सांगल्यो, दोतोन शिकयली आनी मागणें शिकयलें. हांव 5 वर्सां चिंत आसतना सांजेर आमची मागणी शिकयतली. तशें म्हळ्यार तूं ल्हान आसतना तुजे लागी सांतीपणाची खूण आशिल्ली. तें सगळें भुरगेपणाचें साहस म्हणयेत. एक गजाल सांगूंक विसरली. हांव 3 वर्सांची आसतना म्हाका खातीची पिडा एक्झिमा सुरू जाली. ह्या वरवीं 1 वर्स हांव कश्टाली. तुवें इस्कॉलाक वचून केदाळा सुरू केलें इसा आल्फोन्सा? हांव 6 वर्साची आसतना म्हजें हळ्ळें लक्षेर अर्पू खरा इस्कॉलाक गेलीं. दुसऱ्या वर्सा 1917 वर्सा नोव्हेंबराच्या 11 तारखेर म्हाका पयलो कुंभार मेळ्ळो. जेजू म्हज्या काळजांत आयलो म्हूण म्हाका व्हड संतोश जालो. म्हज्या पयल्या कुंभाराच्या दिसास हांवें एक धर्मीक जावंक चिंतलें. आनी तुवें धर्मीक जावंक चिंतलें कोणा कडेन म्हणून सांगिल्लें आसा गी? ना, म्हजी आवय नातली देखून हांवें कोणाय लागीं सांगूंक ना. म्हज्याच मतीन चिंतलें. हांव 10 वर्सांची आसतना 5वे क्लासीक मुत्तुचीर इस्कॉलाक गेली. कित्याक तूं इस्कॉल बदलिली? आमच्या हळ्ळेंत सौती म्हणसर मात इस्कॉल आसलें. मुत्तुचीर इस्कॉला वेळी म्हज्या मावशेगेर रावली. तिचें नांव अन्ना मुरिकल. ती म्हज्या आवयची व्हड भयण. म्हज्या आवयन मरता आसतना तिका म्हजी जतन घेवंक विनंती केल्ली खंय. तशें म्हळ्यार अन्ना आंटी तुजी दुसरी आवय जाली. वय तुका मोगान पळयतली गी? अन्ना आंटी शिस्तेची मनीस, कडक आनी कठीण स्त्री. हांवें कांय ल्हान सूख केल्यार ती म्हाका तिदवितली. हांवें कांय विवर दिल्यार ती सोसूंक तयार नातली. हांवें व्हडल्या थाळ्यान उलयल्यार वा हांसल्यार तिका राग येतलो. चलयांनी लोव थळ्यांनी उलयजय म्हणटली. इस्कॉलांनी इगर सोडून म्हाका खंयी वचोंक नातलें. इस्कॉलांत सगळ्या भुरग्यां लागीं उलोवंक आडवारलें. देखून इस्कॉलांत हांव कोणाय लागीं उलयनातली. ह्या वरवीं थोड्यांनी म्हाका मोने चेडू म्हणचें आसलें. म्हळ्यार तुज्या आंटीची ऑर्डर तांकां कितें गळीत विरमूत? इगर्जेक वेताना म्हजी आंटी म्हाका बरेंक न्हेसयतली. हें पळोवन शेजारच्या सलयांक मोसोर जातलो. म्हजें की बरें हेर सलयांनी न्हेसिल्लें तिका जायनातलें. कांय बरें हेर सलयांचें न्हेसोवन पळयल्यार ताच्या की बरें ती म्हाका घेतली. तर आंटीक अन्ना कुट्टीचेर विशेश मोग आसलो. पूण मोगा प्रास तिका शिस्त प्रमुख आसली. हांवें बरें वस्तूर न्हेसोवन बरें दिसोंक जाय म्हूण तिची आशा आसली. म्हजें न्हेसण पळोवन हेरां सलयांनी म्हाका होकल म्हणचें आसलें. म्हज्या आंटीन म्हाका घरांच काम करूंक शिकयल्लें. हांव एक दीस बरी पतीन आनी भुरग्यांची आवय जावंक तिणें येदोळस तयारय केल्ली. हांवें आयकल्लें आसा तूं ल्हान आसतना तुका जेजूचें ल्हान फुल्ल 7 तेराज्याचेर विशेश मोग आसलो म्हणून. हें वयगी वय आमची सैरी एक कर्मलीत माद्र आसली. तिणें म्हाका जेजूच्या ल्हान फुलां विशीं सांगिल्लें आनी हांवें एक दीस तिचे परी सांतीन जावंक जाय म्हणलें. तिचीं उतरां केदाळाय म्हज्या मोतीक येतलीं. देखून सांतेरसा लागीं हांव थवळ थवळ मागतलीं. पूण अन्ना आंटी म्हजे विणें जेवण करिनातली. म्हाका बूक ना म्हणून हांवें सांगल्यार ती म्हाका जेवचे परी करतली. तशें जावन जायते पटी उपास करूंक अवकास सुकतलो. एक पुटीन सांतेरस म्हाका सपनांत आयली आनी एक दीस हांव सांतीन जातली म्हूण सांगा लागली. कितली प्राय आसली तवळ तुका? 13. हो तुज्या
आंटीक तुवें तुज्या सपना विशयान कांय सांगलें आसा गे? ना, म्हज्या काजराचें सपन देखतली ती म्हाका सेरीक सोदतली. म्हज्या निर्धारा विशीं तिचे लागीं सांगूंक म्हाका धैर्य नातलें. देखून म्हज्या बापू लागीं सांगलें. हांवें ताचे पांय धरले आनी कुमोक मागली. तो ओपलो. ताणें म्हजो निर्धार अन्ना आंटीक सांगलो. रन्ना आंटी कितें म्हणाली? ती रागान पेटली. तिका हांवें खोवेन ताकवेचें नाका आशिल्लें. तितल्यार तिणें तिचो वावर तीव्र केलो. म्हाका म्हजे कबला तेविणें सेरीकी खन जाल्ली. खालें म्हणटाय देवा म्हज्या. त्या राती म्हाका न्हीद पडली ना. कितें करचें म्हणलें समजालें ना. कितें करून म्हणी ती सैरीक सुकोंक जाय म्हणून हांवें चिंतलें. शेवटी एक आलोचना आयली. आलोचन कसली? म्हज्या कुडीचेर कितें पुणी करून सैरीक सुकोवची. जर म्हज्या कुडीचेर कितेंपणी उणेंपण आसा तर म्हजे लागीं कोणीय काजार जावची ना म्हणून लॅक गेलें. ओ, बारी हुशार आशिल्ली तूं. कितें म्हणलें गेलें? आमच्या घरा लागसर उज्यासो एक फोंड आशिल्लो. सगळीं त्या फोंडांत कस्तळ घालतली आनी थंय उजो आशिल्लो. फोंत्यार उठोन हांव त्या आकट्या लागीं गेलीं आनी तातूंत सोलोवंक लागलीं. देवा म्हज्या, तुजें धैर्गी. उजो कितें म्हणून म्हाका थवळ समजलो. म्हजो एक पांय उज्यांत हुलपालो. तितल्यार म्हाका म्हजी सूख समजली. फाटी येवंक प्रयत्न केले पूण हांव सलवली. म्हज्या गडबडायेन म्हजे लांब केस सुटले आनी म्हज्या केसांक उजो लागलो. घडयेन उस्तुराक उजो लागलो. पूण तितल्यार खंयच्यागी सत्तेन हांव पाटी आयली. पाटी घरा येतस मुस्तायकी बदलिली. पांयांक कितेंच जायनातल्या परी केलें पूण उज्या वरवीं म्हजी कात जळोवन गेल्ली. अन्ना आंटीक म्हजी परिस्थिती पळोवन अजाप जालें. सवालां केलीं तितल्यार मोत सुकोवन पडली. म्हजी परिस्थिती पळोवन ती विरार जाली आनी बोबाटली. तिची बॉब आयकून शेजारचो लोक जमलो. म्हजो बापू घरा नातलो. ताका खबर धाडली. म्हाका कशें उज्याचें अनवर आयलें तें कोणूच नेणा आसलें. तुवें सांगूंक न्हय? कशें सांगचें? हांवें गुटू सांबाळ्ळो. पांय निसरोन पडली म्हळें. सांजेर इस्कोलांत हांव भुरगीं आनी टिचरां आयलीं. अन्ना आंटीन विवर दिवंक सुरू केलो. राखून बुडव्यान राखलें म्हणून बोवाळ्त उसारूंक लागली. सांजेर दाकतेर आयलो. पांय धुलो. वखदां आनी तेलां दिलीं. म्हज्या पांयाचीं बोटां हुलपाल्लीं. दुखी नांव वळवळ्ळीं. सगळे कश्ट जेजूक भेटयले. दाकतेराच्या मिनते वरवीं थोड्या दिसांनी हांव बरी जालीं. कोणेगी एकल्या स्त्रियेन म्हाका बरेंक न्हेसोवन इगर्जेक हाडल्या वरवीं देंवसारान लोटून उज्यान घाले म्हूण खबर केली. गॉड, म्हळ्यार ती खबर उज्या प्रास मारेकार जाली म्हूण दिसता. अन्ना आंटी थंड जाली. हांव बरी जाल्लींच तिणें म्हाका चंगनचेरी मुर्येच्या खतवीन कळजाच्या पुण्यशेता वेलें आनी थंयसर तिणें केल्ली आंगवण तिरसिली. पूण तुवें केल्ली सूख म्हणून तुका बघूंक ना? उजो तितलो कठीण आसा म्हणून म्हाका कितें कळीत. हांवें पयले पटी उज्यान पडचें न्हय. देखूनच आमची मलगाडी सांगतली उजो कितलो मारेकार म्हणून. आनी तुका कळ्ळें मू उजो कितलो भिरंकूळ म्हणून? ही गजाल तुवें कोणाकी सांगूंक न्हय? नवी शेट करतना म्हजो अत्मीक डिरेक्टर बाप एलोशसाक मात्र सांगलें. तो कितें म्हणालो? हांवें तशें केल्लें सूख म्हणालो. आनी तुवें कितें म्हणलें ताका? परत तशें करिना म्हळें. आमची कूड पवित्र देवाचें मंदीर आनी पवित्र आत्म्याचें बिडार. देखून आमच्या कुडीक आमी गौरव दिवंक जाय. पादाक करचें न्हय म्हणून ताणें म्हाका समजयलें. अन्ना कुट्टीक ताजे उपरांत सैरीक आयिल्ली गे? हांव नेणा. अन्ना आंटीन शब्द काडूंक ना. ती म्हाका कोवेंताक भरती करूंक तयार आशिल्ली. आनी तुवें खंयच्या कोवेंताक वचूंक चिंतलें? आमच्या घरा लागीं कर्मलीत माद्री आशिल्ल्यो. पूण हांवें दुसऱ्या धर्मीक मेळांत भरती जावंक खुशी वेली. आमच्या फिर्गस विगारान पाप जेम्स मुरिकेनान फ्रांसिस्कन क्लेरिस्ट मेळांत शिफारस केलो.
तांची सैरी त्या मेळांत आसली. अशें हांव बरनंगनम फ्रांसिस्कन क्लेरिस्ट कोवेंताच्या इस्कॉलाक भरती जाली. धवळ हांव 13 वर्सांची आनी 7वे क्लासीन शिकतली. म्हजी हुशारगाय आनी साल सगळ्यांक मेसवाली. उपरांत हांवें म्हजें शिकप मुंदरिल्लें आनी वाळापल्ली एडोरेशन माद्रीगर हायस्कूल सोंपोवन कोवेंताचें जिवीत सुरू केलें. शेवटी 1920 आनी 8व्या वर्साच्या ऑगस्ट 2 वेर म्हाका पोस्टुलेटांचो वेळ मेळ्ळो आनी हांवें मुरयेच्या कथवेन काळजाची सिस्टर अल्फोन्सा म्हणून नांव घेतलें. आनी अन्ना कुट्टी आशिल्ली सिस्टर अल्फोन्सा जाली. वय सगळी देवाची दया. रजेर म्हाका घरा वचूंक परवानगी मेळ्ळी. थोड्यांनी म्हाका सिस्टर जायनाशें आडोवंक पळयल्लें. थोड्यो सैरीकय हाडल्यो. पूण ह्या पटी अन्ना आंटी म्हज्या पक्षेक रावली. पूण हांवें पाटी वेच्या पयलें अन्ना आंटी देवादीन जाली. उपरांत हांवें कोवेंताक पाटी वचून म्हजी तरबेती मुंदरली आनी 1930व्या वर्साच्या मेयाच्या 19वेर चंगनाचेरीसो बिस्प जेम्स कलाचेरी साम मेरी फिरगजेक म्हणजे आमचे फिरगजेक कवळीक पेटेक आयिल्लो. त्यावेळी तो कोवेंताक आयलो आनी म्हाका थवळ धर्मीक नेसाण म्हणजे लोब मेळ्ळो. आनी उपरांत कितें जालें? थोड्या दिसांनी हांव पिडेन पडलीं. सिस्टरांनी म्हाका एर्नाकुलम आस्पत्रेक दाखल केलें. सर्जरी केली. थोड्या तेंपान हांव बरी जाली. ह्या वेळार हांवें आमच्या कोवेंताच्या इस्कॉलांत शिक्षकी जावन वावर केलो. पूण 1933व्या वर्सा हांव परत पिडेस्त जाली. म्हाका उठोवंक आनी बसोवंक जायनातलें. 3 म्हयने हांव कश्टालीं. जेवंक रुसलें ना. ह्या वेळी सोम्याची उतरां कोणाक जर म्हजो पाटलाव करूंक खुशी आसा तर आपणाक तो इनकार करूं दी. आपलो कुरीस उखोल घेवन दी आनी म्हज्या पाटल्यान येवं दी. म्हज्या नियाळ्याचो आनी मागण्याचो विशय जालो. तितल्यार चंगनाचेरी नवी शेटीक वेसो वेळ आयलो. पूण हांव पिडेस्त आसलीं. आनी तूं चंगनाचेरी कशी गेली? सिस्टरांक म्हाका नवी शेटीक धाडचें वा ना म्हणले विशीं सवाल उदेलें. हांवें म्हजें मागणें दवरतें गेलें. म्हजी भलायकी सुदराली आनी 1930 आनी 5व्या वर्सा हांवें चंगनाचेरी नवे शेटाक भरती जाली. सिस्टर अल्फोन्साची नवी शेटीची जिणी कशी आसली? एक धार्मिकाक उमेदवार नवी शेट जिणी तिच्या आपोवण्याची परिक्षा म्हणयेत. ह्या वेळी नवी शेट डिरेक्टरीन सहज जावन आमची साल परखिता. धर्मीक जिवितांत सहज वा ना तें वरोवन पळयता. देखून हांवें म्हजी उर्बा आनी भक्तीपण सडयली. म्हजी नवी शेट डिरेक्टरीन सिस्टर वर्सुल्ला दयाळ आनी मोगाळी आसली. तिका म्हजे विशीं हुस्को आसुल्लो. ती पयलें बरानंगनम कोवेंताची वडील नासली आनी ती म्हाका वळखतली. तशें आसता म्हाका भिरांत नातली. बाप एलोशियस म्हजो अत्मीक डिरेक्टर आसुल्लो. तांचे शिकोवणे आनी आदर्शकाल हांव जियेली आनी देवाच्या मोगान भरली. थोड्या तेंपान हांव परत पिडेस्त जाली. ह्या वरवीं म्हज्या अत्मीक जिविताचेर परिणाम पडलो. हेरांक कश्ट जाले. देखून म्हाका पाटी धाडची आलोचन केली. चंगनाचेरीच्या बिसायबाक ह्या विशीं कळयलें. आनी कितें निर्धार घेतलो? तो भेट करूंक आयलो. म्हाका पाटी धाडूंक नजो म्हणालो. जर ती मोरा तर हांव तिच्या मरणाची रीत करतां. पूण तिका घरा पाटी धाडिनाकात म्हणालो. दैवीक प्रेरणान कांय तांणी तांचो प्रवाद केल्लो जावंक पुरून गे? हांव नेणा. 3 म्हयने परत वळवळ्ळी. म्हजे पिडे वरवीं म्हाका म्हज्या संगाती नवीसांक आनी आख्ख्या सिस्टरांक कश्ट जाले. धवळ म्हज्या अत्मीक डिरेक्टराच्या शिफारसेकाल सगळ्यांनी सिरियन कार्मलितांचो स्थापक बाप कुरियाकोस एलायस चावराक 9वेन सुरू केलें आनी 9वेन फळा भरीत जालें. म्हळ्यार म्हाका अर्ज जावना. 9वेनाच्या निमाणे दिसा बाप कुरियाकोस चावरा म्हाका दिश्टीक पडलो.
आनी ताच्या बेसांवान म्हजी पिडा गूण जाली. म्हजे पायासो गाय थांबलो. म्हजे नोवीस डिरेक्टरीन हांव बाब चावरा लागीं उलयली आयकलां, पूण तो तिका दिसोंक ना. ह्या विशीं तिणेन सुरूजवाद दिल्या आसता हें सोपणणें बगर आसर्यें. म्हजी नवी शिफ्ट जातच 1930 वर्सा ऑगस्ट 12 हांवें म्हज्यो पयल्यो धर्मीक आंगवण्यो केल्यो. आनी ताजे उपरांत तुवें कितें केलें? हांव चंगनाचेरी तावन बरांगनम कोवेंतांक फाटीं आयलीं आनी जें कितें म्हाका करूंक सांगलें तें व्हड उर्बेन करूंक सुरू केलें. पूण थोड्याच हप्त्यांनी हांव थापान न्हिदलीं. म्हजी सेवा करतल्यांक म्हजी परिगत पळोवंक नाखुशी जाली. तांणी म्हाका चड गुमान केलें ना, पूण हांवें तांकां तिदविलें देवाच्या मोगा पासून सेवा करूंक जाय सोडून वडिलने खुशी करूंक न्हय म्हणून खालतेपणान सांगलें. म्हज्या वडिलनेक ह्या विशीं खबर कळटना तिणें सेवकांक तांचो मनोभाव बदलूंक सांगलें. पूण हांवें सेवकांची पार्त घेवन वडिलनेक समाधान केलें. म्हजो थाप रावलो ना. हांव अस्कत जालीं. थोड्यांनी म्हाका टीबी जाल्या म्हणून दुबाव उसारलो. देखून कोवेंतांत विंगड जागो दिवंक आलोचन केली. पूण एका सिस्टरान बाब चावाराच्या नोवेन करून सुचन दिलें, जर 9 बरी जायना तवळ म्हाका विंगड करयेत म्हूण हांवें वडिलनेक विनंती केली. जेजूच्या ल्हान फुलां लागीं म्हजे पासून मागूंक हांवें सिस्टरां लागीं विनंती केली. पवित्र सक्रामेंटांतल्या जेजू लागीं म्हज्या खटल्यार तावंस आराधन जेजूच्या पवित्र काळजाची भक्तीपण आदारलें आनी मुर्गेची विशेष मजत मागली. सांजुजे लागीं विनंती केली. कितें जालें? परत्या ना जाप जालें गे? 8 पर्यंत कितेंच जालें ना. हांव 2 तावन थापान न्हिदिल्लीं. हर एकली म्हजे पिडे विशीं उलयतली. पूण 9 ताप रावलो. कोवेंतान संभ्रम उदेलो. देवाचो उपकार बावडून अर्गामीस भेटयलें. हांव बरीं जालीं. दुसरे पुटी असर्यें जालें. 9 8 राती जेजूचें ल्हान फूल म्हाका दिश्टीक पडलें. तिणें म्हजेर हात दवरलो आनी तुजो थाप रावतलो म्हूण भरवसो दिलो. पूण बेगीनच तूं आनी एक पिडेक बली जातली म्हणूनय सांगलें. हें सगळें घडलें 1930 डिसेंबरांत. बाब चावराय म्हाका दिश्टीक पडलो. उपरांत तुजी भलायकी सारकी जाली? मुखले 18 हांव बऱ्या भलायकेंत आशिल्लीं. त्या वेळार हांवें लायब्ररींत पत्रां बरोवच्याक आनी गर्ज पडटना कुजनांत काम केलें. जर देवाची खुशी तर हांव जेजूच्या मोगा पासून कितेंय भोगूंक आनी सोसूंक तयार आसली. ह्या दिशेन हांवें जायते मागणें आनी देवाच्या खुशयेक खालतीमान घालूंक कुरपां मागली. पूण कित्याक? गोवांचो कण मातयेंत पडून मेल्ल्या खरीत तो एकोडो सुरता, पूण तो मरात जाल्यार यथेश्ट फळ दिता. सोम्याचीं हीं उतरां म्हाका अर्थ भरीत जालीं. देखून सोम्या पासून एका गोवांचो कण जावंक हांव मरूंक हांव तयार आसलीं. म्हजें हें चिंताप थोड्या सिस्टरांक बरें दिसोंक ना. हांव भगेवंता बरी करता म्हूण आमच्या अत्मीक डिरेक्टरा लागीं तांणी दूर दिलें. तांणी म्हजे लागीं ह्या विशीं विवर विसरलो. हें आयकून हांव परत थापान पडलीं. पूण म्हजी प्रामाणिकता समजून अत्मीक डिरेक्टरसो खळवळ्ळो आनी सूख वळखलो. ह्या वरवीं म्हाका जायते सोसूंक पडलें. थोड्यांनी हांव सदां पिडेस्त देखून म्हाका दुसऱ्या कोवंताक वर्ग करूंक सुचन दिलें. म्हजी श्रेश्ठ वडील तिची अधिकृत भेटेक आयिल्ल्या वेळार ह्या विशीं म्हजे लागीं उलयली. ती म्हजी नोवीस डिरेक्टर जाल्ल्यान तिका म्हजे विशीं सगळें कळीत आसलें. जर वर्ग करूंक तुका खुशी आसा तर हांव विदेयपणान स्विकार करता म्हणून हांवें तिका खालतेपणान सांगलें. आनी तुजो वर्ग जालो? ना, तिका मन नातलें. म्हाका टीबी ना म्हणून दोतोरांनी रुजू केलें. 9 कवंताक गेल्यार म्हजी परिगत बिगडूंक सादी आसा जाल्ल्यान तिणें म्हाका बेरांगनामांत रावंक सांगलें. तुज्या जिवितांत घडिल्लें कांय विशेश घडीत म्हणून सांगचें आसा गे? सोराचें आसा. सोराचें?
खंयचो सोर? एक दीस रातीक हांव न्हिदले वेळी एक सोर म्हज्या कुडाक आयिल्लो. सोरूच तुमू सांत न्ही न्हय? तो सोर ताका पळोवन हांव भियेली, पूण तोंडांतून उतरां सुटलीं नात. उपरांत हांवें म्हज्या हातांत गळ्यांतली क्रुसिफिक्स उबारल. म्हाका कितेंय बादाक करिनाका, हांव पिडेस्त म्हूण ताचे लागीं विनती केलें. तितल्यार तो भियान धांवलो. तो गेल्लोसू हांवें हकंतान धरनीक शेंवटाली, आनी उपरांत दिव्यांनी कुडा भायर गेली आनी सिस्टरांक आपयलें. न्हिदलेली सगळीं जागी जाली. म्हाका दिंबेर पळोवन विजमीत जाली. हांवें सांगली गजाल आयकून सगळीं भियेली. उपरांत कोणीय न्हिदोंक नात. सोर म्हणलो गे? सोर धांवलो. धांवच्या आमसोराक ताणें सोरुल्ल्यो वस्तू सोण्ण पळोवन गेलो. पूण ह्या गणिता वरवीं म्हाका मानसीक धोको लागलो. हांवें म्हज्या उडासाची सखत होगडायली. म्हाका जेवंक जालें ना, न्हिदोंक जालें ना. हांव ल्हान भुरग्यां बरी जालीं, पूण मागणें करूंक सकतलीं आनी देवा लागीं उलयतलीं. म्हज्या तोंडांतावन सर्गींची जाणवाय भायर सरतली. ह्या वरवीं जायतीं जाणां म्हाका भेटूंक आयलीं. सोरा वरवीं व्हडलो शॉक तुका बसलो म्हूण दिसता. थोड्या तेंपान हांव बरीं जायत आयलीं, पूण म्हजे हात पांयांक सूज आयली. ह्या वरवीं म्हाका उठोवन बसूंक कश्ट जाले. त्या वेळार खुर्सायिल्ल्या जेजूचे कश्ट नियळ म्हाका सवकासाय बगली. तो आमचे पसत खुर्सार वळवळ्ळो म्हूण म्हाका बगलें. अशें हांवें सोसणिकायेन म्हजी दूख सोसली. म्हजी परिस्थिती पळोवन चंदना चेरीचो बिस्प म्हाका भेट करूंक आयिल्लो. तूं कितें म्हणलो? म्हजी परिस्थिती पळोवन खळवळ्ळो. तूं आख्खे दीस कितें करताय म्हणालो. देवाचो मोग म्हूण हांवें जाप दिलें. उपरांत तो म्हणालो, तूं म्हजे आनी दियेजेसी पासत माग. हांव कुशेन ओंपलीं. ताणें म्हाका फाटीं वसून वासून बूक आनी रेलिक्यो धाडल्यो. 3 म्हयन्या उपरांत म्हजी परिस्थिती इल्ली पाड जाली. हांव बेगीनच मरतां तशें दिसलीं. म्हाका पिडेस्तांची माकणी दिली. पूण हांव तितले बेगीन मरची ना म्हूण म्हाका पातिणी आसली. थोडे हप्ते पाशार जाले. सप्टेंबर 30 आयली. त्या दिसा जेजूचें ल्हान फूल देवादीन जाल्ली म्हूण हांव जाणा आसली. त्या दिसा म्हाका पुस्तक वाचूंक साध्य जाल्लें. 11.5 म्हयन्या उपरांत हांवें एक पुस्तक वाचलो आनी म्हाका धादोसकाय भोगली. हें पळोवन कोवेंतान संतोश भरलो. म्हाका जेवंक रूस आयली. त्या दिसा म्हाका तमीळ उलोवंकय जालें. हांव ती भास उलोवंक वा बरोवंक शिकोंक नातली. आनी एक आसा रे वय देवाचें देणें. हांवें तमीळ भाशेचो बूक वाचलो. हें पळोवनूच सिस्टरां अजापली. ही कोबार सगळ्यांनी प्रकट जाली. याजक आनी लोक म्हाका भेट करूंक आयिल्ले. जायत्यांनी म्हजे तावन आत्मीक मार्गदर्शन विचारलें. मागणी विचारली आनी म्हज्या प्रामाणिकते विशीं दुबावली. पर्यंत आतां म्हाका गौरवान लेखूंक लागली. मुखलीं 3 वर्सां समाधानान पाशार जालीं. म्हजी दूख उणें जाली ना तरी ती सोसूंक धैर्य आनी देवाची कृपा मेळ्ळी. आनी 3 वर्सां उपरांत धवळ म्हाका 35 वर्सां जातली. म्हजी कूड खांपोवंक सुरू जाली आनी दूख सडली. म्हज्या दोळ्यांची दिश्ट उणें जाली. धवळ धवळ वोंक जाताली. सडावत शुक्राराचें अशें घडतलें. हांव अस्कत जालीं, नित्रण जालीं. हर एका हप्त्यांत हांवें पवीत कुंगार सेवलो आनी सोम्याच्या बळान म्हजे कश्ट सोसले. पाप सेवेस्तांव आमचो सहायक विगार म्हाका कुंगार हाडटलो आनी म्हाका पिडा सोसूंक प्रेरण दितलो. चंगनचेरीच्या बिस्पाच्या इराद्या पासून निरंतर मागलें. तो मलेरिया तापान कश्टतलो. म्हज्या मागण्यावरवीं तो बरो जालो म्हूण ताणें खबर धाडली. उपरांत हांवच मलेरियाक बली जाली आनी कश्टाली. पूण वयट धैरान हांवें पिडा सोसली. 1 वर्स अशेंच पाशार जालें. 1940 सवें वर्स उदेलें. हें म्हज्या जिणेचें निमाणें वर्स म्हूण हांव जाणा आसलीं. जुलय 16 हांवें श्रेश्ठ वडील
जशें गीत कुंगडाक आरावन व्हरता तशें वेगीनस म्हाका सोमी व्हरतलो म्हूण हांवें पत्र बरोवन म्हज्या मरणा विशीं कळयलें. तिणे पाटी पत्र बरोवन म्हजी जतन घेवंक खंय तांच्या सिस्टरांक विनंती केलें. सिस्टर आल्फोन्साक वेगी मरोन आयलें न्ही गे? वय, जुलयच्या 20 आनी 7 तारखेक बाप कुरिविला प्लाटोतम आमचो चापलेन म्हजी भेट करूंक आयलो. दवळ हांव तेर्स करतलीं ताका पळोवन हांवें म्हळें, फाल्यां एक झूज आसतलें आनी ताका तयार करूंक आसा. तो म्हजीं उतरां आयकून हांसलो, कितेंच उलयल्लो ना. उपरांत तो जायत्या झुजांनी जिखलाय, फाल्यांच्या झुजांत जिखतलें देखून तुजी हातेरां पाज म्हणालो. हांव ते सुखरोन आसा म्हणून हांवें ताका खोंत दाखोवन जाप दिली. दुसरो दीस आयतार हांव आमच्या कोपेलाक मिसाक गेलीं, पूण थंयसर म्हाका कंपनी सुरू जाली आनी सिस्टरांनी म्हज्या कुडाक म्हाका हाडलें. 8 वरार म्हजे व्हडवळे सडले, हांवें दोळे दंपले आनी म्हजे पासून मागा म्हणून बोंदी आसल्यांक विनंती केली. म्हज्या खोवेंताची व्हडीन लागीं आसली, तिणें म्हाका क्रुसिफिक्स दिवन उमो घेवंक सांगलें. तितल्यार तिणें याजकांक आनी दाकतेरांक आपोवंक आदेश दिलो. हांव जेजू मोरी झुजे म्हणूंक कश्टतलीं. तितल्यार याजक आनी दाकतेर पावले. तिका निमाणें सक्रमेंत दिया म्हूण दाकतेरांक सुचन दिलें. याजकान म्हाका तेलायलें. थोड्या मिनिटांनी हांव देवादीन जालीं. 30 आनी 100 वर्सांची मोटवी जिणी संपली. दुसऱ्या दिसा म्हज्या मरणाची रीत जाली. म्हाका फेगर्जेच्या सिमेस्त्रीन व्हड्या गौरवान निकेपिले. उपरांत इस्कॉलाच्या भुरग्यांनी म्हज्या पोंडार भेट दिवंक सुरू केलें आनी सिस्टर आल्फोन्सा एक सांती म्हूण सांगूंक सुरू केलें. थोड्या दिसांनी हेरांनी म्हज्या पोंडाची भेट केली आनी मागलें. जायत्यांनी तांणी मागले उपकार मेळ्ळे. म्हजो पोंडूर लोकां मोगाळ जालो, मागण्याचो केंद्र जालो. जायत्यांनी म्हज्या नवी असेऱ्यांचो फळ जोडलो. देखून 1950 आनी 33 वर्साच्या डिसेंबराच्या 2 तारखेर म्हाका सांतीन म्हूण प्रसार करची प्रक्रिया सुरू जाली. 1980 आनी 85 वर्सा पाप जुवांव पावल दुसऱ्यान म्हज्या विनंतीक जाल्ली आचार्यां मानून घेतली. 1980 आनी 100 वर्सा फेब्रुवारी 8 तारखेर तो केरलाच्या कोट्टायम आयिल्ल्या वेळी बाप 4 वरां 6 म्हाका बगेवंत म्हूण परगटलें. 22 वर्सां उपरांत 2008 वर्साच्या ऑक्टोबराच्या 12 वेर पापा बेनेडिक्ट 16 रोमान म्हाका इंडियाची पयली सांती म्हूण परगटलें. शर्मावान पापान म्हजी सोसणीकाय धैर्य आनी कश्टान तिरासण भावार्थ वाकणलो. ह्या वेळार 25,000 केरलाची ह्या सेरेमनींत रोमांत वांटिल्ली जाली. तांचे संगी म्हजे मजतेन पांयगूण जालो 10 वर्सांचो केरलाचो भुरगो जिनेल जोझफ आसुल्लो. जुलय 28 म्हजें फेस्त नम्यारलें. सिस्टर आल्फोन्सा, तूं आमचो एक व्हड गौरव, अख्ख्या आमच्या देशाकच एक बारी व्हड गौरव. केवळ स्त्रियांक मात्र न्ही, अख्ख्या दादल्यांकी तुजो तुजेर ओडतो अभिमान आसा. केवळ दादले मात्र या सांत मात्र जातले म्हणून चिंतल्यांक तुवें इंडियाच्या स्त्रियांकी सांतीन जावयेत म्हणून दाखोवन दिलें तुज्या बऱ्या कामा वरवीं. तुका आमी आमच्या समेस्त वीक्षका तर्फेन सगळ्यां तर्फेन मान बगयता. आनी आतां अख्ख्या मनशा कुळाक ह्या संदर्भार कसलो संदेश तूं दिवंक शकताय? आमचें जिवीत देवाचें देणें, कश्ट पिडा जिविताचो वांटो. देखून आमी तें धैर्यान सोसूंक जाय आनी आमच्या पिडे शिडेन सोम्याच्या कुर्साचो मिस्तेर जिवंक जाय. तवळ आमी आमचो कुरीस घेवन सोम्याचो पाटलाव करूंक ताणें बसायल्लें ससनाचें जिवीत सोडूंक शिकता. देखून जिविताच्या कश्टाक पिये नाकात. बगार
ताचे मुखान सर्गींचे राज जोडयात, म्हळ्ळ्या बरवशान जियेयात म्हूण म्हज्या भयणीक हांव उलो दिता. सिस्टर आल्फोन्सा, तुवें तुजो अमोलीक वेळ आमच्या संगता येवन करसून, तुवें सोलोन आयिल्ली वाट तुज्या जिनयेची काणी आमच्या संगता वांटून घेतली आनी आमकां आमच्या विक्षकांक एक विशेश तूं प्रेरण जावंक सकली. तुजें मागणें आमच्या समेस्ता वयर आसूं दी, तुजें बोरें मोन आसूं दी आनी आमच्या पसत आनी मुखारी तुवें मागाजें म्हणून हांव सर्वांचे तर्फेन तुजे लागीं विनंती करतां. देवम निंगले अनुग्रही कट्टे. बरें मोगाच्या विक्षकांनो, आज आमच्या सांता लागीं संवाद कार्यक्रमांत सिस्टर आल्फोन्सा, आतां सांतीन आल्फोन्सा जावन आमच्या संगत आयिल्ली आनी तां आल्फोन्साची पात्र घेतली जावन आसा आयच्या दिसा ह्या कार्यक्रमांत श्रीमती रिना कॅस्लिनो. प्रस्तुत दोहा कतारांत तिजो वावर रजेर गांवाक आयिल्ल्या वेळार तिणें भोव खुशयेन हो पात्र आमच्या टिवीच्या पडद्याचेर खेळोवंक ती ओपली. मोगाच्या विक्षकाच्या गमनाक रिना कॅस्लिनो एक अपुरबायेची कार्यनिर्वाहकी जावन आसा. कतारांत तशेंच गांवांत जायतीं कार्यां तिणें कर्न तिणें नांव जोडलां. तशेंच आयच्या कार्यक्रम पळयतना तुमकां कळटा आसलें तिजे कडेन नटनाचेंय बरें टॅलंट आसा म्हणून. दोहा कतारांत आसतना MCC दोहा संस्थेंत जायतो वावर तिणें विविध उद्यमकांत दिला आनी एक बरी समाज सेवकी ती जावन आसा. तुमच्या समेस्ताच्या तर्फेन तिका हांव देव बरें करूं म्हणटा आसतना इतल्या अपुरबायेचें हो एक पात्र आमच्या मुखार प्रदर्शन करूंक कारण जाल्लो मनादीक बापू रॉनी सेरावो. ह्या कार्यक्रमाचो तो डिरेक्टर जावन आसा आनी हें सगळें चिंताप आनी हें सगळें स्क्रिप्ट फादर रॉनी सेरावोचें जावन आसा. तांकांय आमी देव बरें करूं म्हणटा आसतना येवच्या पावटी आनी एका सांत ह्या सांतिने सांगता आमची आनी तुमची भेट जातली. पळयत रावा दायजीवल 24/7. नमस्कार. सांता लागीं संवाद, अ डायलॉग वीथ सेंट्स.